नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परब आमोणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं नजर मारूया हेडलायन्साचेर. रेल्वे रुळाच्या दुपेटीकरणा विशीं घातिल्लो पोस्ट रेल्वे मंत्रालयान केलो डिलीट. कोळशाच्या येरादारी खातीरूच करता दुपेटीकरण. विरोधकांच्या बोवाळा उपरांत पोस्ट डिलीट करपाची आयली पाळी. फोंडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष पदा खातीर विरेंद्र ढवळीकराच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब. प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान नगरसेवकां वांगडा घेतिल्ल्या बसकेत घेतलो निर्णय. भौशीक बांदकाम खात्याच्या अभियंत्यांसयत बसका घेवन सगळ्या रस्त्यांचो घेतलो नियाळ. मंत्रीपदाचो ताबो घेतल्या उपरांत दिगंबर कामतीन रस्त्या वयल्या फोंडकुलांचो प्रश्न सुटावो करपाचे दिले आश्वासन. राज्यात पीओपीच्यो गणेश मूर्ती वापरप बंद जावचे म्हणून उखल्ल्यात पावला. लोकांनी पीओपीच्यो गणेश मूर्ती घेवप करचे बंद. पीओपीच्यो गणेश मूर्ती एकदम बंद जावप शक्य ना, सांगता हस्तकला महामंडळाचो अध्यक्ष प्रवीण आर्लेकार. फोंड्या म्हालात गस्त घालपी पुलिसांच्या गाडयांक पेट्रोल नाशिल्ल्यान पेट्रोलिंग पडला बंद. दर दिसा 25 वयर आपतकालीने खातीर येतात कॉल्स. सरकारान हो प्रश्न करचो सुटावो, थळाव्यांची मागणी. गोमंतक टीव्हीच्या बातमेची धारबांदोडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान घेतली दखल. कोसळिल्ल्या अनमोड रस्त्याची केली पळोवणी. 15 सप्टेंबर मेरेन रस्तो उक्तो करपाचे दिले आश्वासन. आणि आता खबरो विस्तारात. रेल्वे दुपेटीकरणा विशीं घातिल्लो पोस्ट निमणे केंद्रीय रेल्वे मंत्रालयान डिलीट केलो. ह्या प्रकल्पाक लागून कोळशाची येरादारी बेगीन जावपाक मजत जातली, तशेंच गोंय आनी हंपी हांगाच्या पर्यटनाकूय चालना मेळटली असो उल्लेख तातूंत केल्लो. निमणे विरोधकांच्या बोवाळा उपरांत तो पोस्ट डिलीट करपाची रेल्वे मंत्रालयाचेर पाळी आयली. 31 ऑगस्ट 2025 ह्या दिसा रेल्वे मंत्रालयान वेळसाव रेल्वे रुळाचे दुपेटीकरणा विशीं एक्साचेर पोस्ट घातिल्लो. हॉस्पेटे वास्को मेरेन रेल्वे रुळाचे दुपेटीकरण जावन कोळशाच्या येरादारीक गती मेळटली अशे तरेचे ट्वीट केंद्रीय रेल्वे मंत्र्यान केल्ले. ताचे हे ट्विटा उपरांत गोंयभर बोवाळ पडिल्लो. गोंयच्या पर्यावरणाचे बरेच लुकसाण जावपाचे आसा, तशेंच हाचो परिणाम दरेका गोंयकारांचेर जातलो अशें म्हणीत विरोधकांनी केंद्र तशेंच गोंय सरकाराचेर फोग काडिल्लो. विरोधकांचे टिके उपरांत निमणे बुधवारा रेल्वे मंत्रालयान तो पोस्ट डिलीट केलो. आयतारा 31 ऑगस्टाक मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेज हेणी आपल्या सोशल मिडियाचेर पोस्ट घातलेलो. तो पोस्ट म्हणजे हॉस्पेट ते वास्को द गामा 363 किलोमिटराचो जो डबल ट्रॅकिंग आसा, जो रेल्वे डबल ट्रॅकिंग आसा, त्याचे कामाची जी माहिती दीत हो पोस्ट घातलेलो. आणि ह्या पोस्टान तेणी मेन्शन केल्लें की हेजे जो बेनिफीट आसा, ह्या डबल ट्रॅकिंगाचो जो बेनिफीट आसा तो कोळसो, आयर्न ओर तशेंच स्टील ट्रान्सपोर्टेशनाक बरो जातलो हें तेणी त्या ट्विटान मेन्शन केल्लें. जाल्यार हेजेर मागीर हो पोस्ट घातले उपरांत गोंयभर असो बोवाळ जालो, कित्याक विरोधक जे आसात ते सदांच म्हणटाले डबल ट्रॅकिंग जो आसा तो कोळशाक लागून आसा, कोळशाची वाहतूक करपाक लागून हो डबल ट्रॅकिंग आसा अशें विरोधकांचो सदांच आवाज आशिल्लो. सदांच तेणी आंदोलन केलें तेका लागून. जाल्यार हितून भितर खंय तरी मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेज हेणी ट्विटान मेन्शन केलें की हो जो डबल ट्रॅकिंग आसा तो डबल ट्रॅकिंग कोळशाक लागून आसतलो म्हणून. जाल्यार हेजेर विरोधकांनी बोवाळ केलो. सगळे जे विरोधी जे पार्टी आसात ते सगळे पार्ट्यांचे जे लिडर्स आसात त्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन खंय तरी सरकाराचे विरोध निषेध केलो. आणि हे सगळे प्रकरण जेन्ना जालें जाल्यार आयज बुधवाराक जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना हो जो एक्साचेर जो पोस्ट आशिल्लो, मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेसाचो जो पोस्ट आशिल्लो तो खंय तरी डिलीट जालो. जाल्यार हो पोस्ट डिलीट जावपाचें कारण कितें असो प्रश्न येता. जाल्यार खुबशे विरोधक बोवाळ घालताले तेन्ना खुबसो असो आवाज जालो, गोंयभर आवाज जाल्लो की डबल ट्रॅकिंग जे आसात ते खंय तरी कोळशाक लागून आसा. आणि हे जेन्ना विरोधक पयलीं उलयताले ते खरें जालें असो गोंयभर बोवाळ जाल्लो. आणि तितून भितर आतां हो जो ट्विटराचेर जो पोस्ट आशिल्लो तेंचो मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेसाचो जो पोस्ट आशिल्लो तो आतां डिलीट जाल्ल्याचो दिश्टी पडटा. जाल्यार हो जो पोस्ट जेन्ना डिलीट जालो जाल्यार कित्याक लागून जालो, कोणाच्या दबावाक लागून जालो हो प्रश्न जो आसा तो अजुनूय कायम आसा. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हाणें फोंडेच्या सगळ्या भाजप नगरसेवकां वांगडा घेतिल्ल्या बसकेत नगराध्यक्ष पदा खातीर विरेंद्र ढवळीकराच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जालो. रवी नायक हांचेर विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी हाणें राजकी मात केली. फुडल्या फावटी रॉय वा शौनक हांच्या नावाचेर विचार करपाचो निर्णय ह्या बसकेत जाला. निमणे भाजपा पक्षश्रेष्ठीन फोंडे पालिकेच्या नगराध्यक्ष पदा खातीर विरेंद्र ढवळीकराच्या नावाक पसंती दिली.
प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी फोंडे पालिकेच्या सगळ्या नगरसेवकांची बुधवारा बसका आपयली. हे बसकेक पालिकेच्या नगराध्यक्ष पदा खातीर विरेंद्र धवळीकराच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जालो. मंत्री रवी नायक हांचेर विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी हांणी राजकी मात केली. पालिकेच्या फुडल्या नगराध्यक्ष पदा खातीर रॉय आनी शौनक हांच्या नावाचेर विचार करपाचो निर्णय हे बसकेत जालो. आज आमची 10 कावन्सिलरांची मिटींग जाली आनी आमचो पार्टीचो अध्यक्ष प्रदेशाध्यक्ष दामू भैया आयिल्ले आनी आमचो जे मंत्री फोंडा मतदारसंघाचे आमदार आनी मंत्री रवी सर हे आशिल्ले आनी 10 जाणां भितर युनानिमस म्हणजे आमच्या आमदारान आनी प्रदेश अध्यक्षान ठरयले की जशें लास्ट टायम सांगिल्ल्या प्रमाणे विरेंद्र धवळीकर करूया आनी तेंच्या सहमतीन तेणी जे ठरयले तांणी जे ठरोवन तांचो डिसिजन जालो आनी आमी बाकी 10 कावन्सिलरांनी तो मान्य केलो की विरेंद्र धवळीकराक नगराध्यक्ष करपाचो आनी जे पक्षाचे अध्यक्ष आनी आमचे आमदार आनी जे रवी सर दोगांनी ठरोवन आमकां सांगलें आनी जे सगळ्या कावन्सिलरांक ते मान्य आशिल्ले युनानिमस जाले कांयच हें ना आनी जे आमी पोरू ठरलेले त्या प्रमाणे पार्टीन फुडें व्हेल्ले आसा काय. सो केन्ना पर्यंत नवीन अध्यक्ष मेळटलो? आता जे कामां उरलेली आहा ती आमचो नगराध्यक्ष पुराय करतलो आनी तेच्या नंतर तो राजिनामा दितलो आमच्या ठरल्या प्रमाणे आनी नवीन नगराध्यक्ष जातलो आनी मागीर ताजो आमी टेन्यूर ठरयलो. म्हणजे पक्षान हे कित्याक केल्लें आसा की सगळे जे कार्यकर्ते आहा कावन्सिलर आहा तांकां एक संद मेळची की एक सेवा करपा खातीर आनी आपले जी काम करपाची जांकां प्रत्येकाक उमेद आसा ती उमेद तांकां काम करपा खातीर सगळ्यांक संद दिवची म्हणून पक्षान ठरयिल्लें आसा. त्या प्रमाणे सगळ्यांक ज्या ठरला त्या प्रमाणे वतले आनी आमी 10 कावन्सिलर आमचे आमदार जे स्थानीक आमचे आमदार आहा जे कृषी मंत्री रवी नाईक यांच्या सहकार्यान आनी भारतीय जनता पार्टीचे आमचे प्रदेश अध्यक्ष आसा आमचे मुख्यमंत्री आहा हांचे सदोदीत आमकां सहकार्य मेळटा आनी तेंचे सगळ्यांचे फुडारपणा खातीर जशे सरकार आमदार आनी म्युनिसिपालिटी एकठांय आसची पडटा आनी ते आसा आनी आमचे सगळ्यांचे एकसंगान फोंडेचो विकास जो आमचो आमदाराच्या नेतृत्वा सकयल आमच्या पक्षाच्या सकयल आनी आमच्या मुख्यमंत्रीचे सदांच सहकार्य आसता. आमी फोंडेचो विकास फुडें व्हरपा खातीर सदोदीत प्रयत्न आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकारी आणि अभियंत्यांसयत बसका घेऊन सगळ्या रस्त्यांचो नियाळ घेतले म्हणून मंत्री दिगंबर कामत हाणें सांगले. बुधवारा मंत्रीपदाचो ताबो घेतल्या उपरांत दिगंबर कामत हाणें रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांचे प्रश्न सुटावो करपाचें आश्वासन दिलें. पणजेंतल्या रस्त्या विशीं मंत्री कामत हांचे कडेन चर्चा केल्ल्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात सांगता. पळयात पुराय बातमी. भौशीक बांदकाम खात्याच्या मुख्य अभियंत्याकडे राज्यातल्या सगळ्या रस्त्यांचो अहवाल मागतलो. या अहवालाचो नियाळ घेतले उपरांत खंयचे रस्ते वायट स्थितीत आसा ते कळटले. ज्या रस्त्याची सामकी चवथीकाय जाल्या ताची पयली दुरुस्ती करतले म्हूण दिगंबर कामत हांणी बुधवारा मंत्रीपदाचो ताबो घेतले उपरांत आश्वासन दिले. फर्स्ट I will take the review of the entire system from the chief engineer and everybody, and then I will decide my policies. They have a power department घेतली त्यांना केले. Same time I will discuss with the engineers, ask them to give me a presentation. What is the situation as on today? What is required to be done in short time? What is required to be done on long time? So whatever is required for short term, that will be deciding first priority wise, and then what is required in the long term, that will be deciding subsequently. Pothole becomes a first short term priority. म्हणजे pothole जावं खंय रस्तो पेड्ड्यार जाला खंय कितें जाला ते पावर मिनिस्टर हांव जालो पळय तेन्ना लोकांक 10 वरां 8 वरां लायक आसता. I'm asked them to give me a presentation, so I will come to know which roads are having good situation, which roads are having worse situation. So whichever roads are having worse situation, that will be taken up on priority. No, I will first let me talk to them. Without talking to them, I cannot make any statement because I have asked them to give me a presentation. Which are the worst roads? Which are the other types of roads where you require immediate attention? So they are the best people who know everything. I might not have traveled to villages. They have got divisions everywhere, so they know what is the situation of each road. So that they will give me in detailed presentation, and then I will tell them. मजगती पणजेतल्या रस्त्याविशीं भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री दिगंबर कामत हांचे कडेन चर्चा केल्ल्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात सांगता. आता दिगंबर कामत भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री आशिल्ल्यान पणजेतले रस्ते पयलीं सारखे जातले अशें मंत्री बाबूशाचें म्हणणें. I just met the Honorable PWD Minister, Mr. Digambar Kamat now. Commissioner also was with me.
and I just told him to look after as far as the roads are concerned. And he has promised me and assured me that the roads of Panjim will be taken. Now now Mr. Dikambar Kamath is holding the position of Minister of PW, and I have got 100% guarantee that the roads of Panjim, as far as the Panjim roads are concerned, it will be back again to its original form. As I told you, I have already met the PWD minister, and PWD minister has promised me as far as the Panjim roads are concerned, because Panjim is a capital city. All functions, everything happens in Panjim. So roads of Panjim should be in tip-top condition, and it will be done. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा श्वेकार. राज्यात पीओपींच्यो गणेश मुर्ती वापरप बंद जावच्यो म्हणून जायती पावलां उखल्ल्यात. पीओपी गणेश मुर्ती बंद जावच्यो म्हणून जायत्या कलाकारांक मुर्ती तयार करपा खातीर मशिनाय दिल्यात, तशेंच हेर सुविधाय दिल्यात म्हणून आमदार आनी गोंय हस्तकला महामंडळाचो अध्यक्ष प्रवीण आर्लेकर सांगता. लोकांनी पीओपी गणेश मुर्ती वापरप बंद करचे म्हणून आर्लेकराचें म्हणणें आसा. भायल्या राज्यांतल्यान हाडिल्ल्या पीओपी गणेश मुर्त्यांचेर कारवाय केल्ली, मात पीओपीच्यो गणेश मुर्त्यो एकदम बंद जावप शक्य ना. फुडल्या वर्सा 6 म्हयन्या पयलींच गोंयच्या शिमेचेर खर बंदोबस्त करतले म्हणून प्रवीण आर्लेकर सांगता. पीओपीचे गणपती आहा ते तुका एकूचदा कितें बंद जावचें ना. आमी स्टार्ट केल्लो आसा ऑलरेडी, तुका खबर आहा. कित्याक आयज पीओपीचे गणपती बंद जावपाक खुबशे हांवें इनिशिएटीव घेतलेली आहा. जे आयज आमच्या तांकां क्ले मशिनी दिल्ले आसा, जे आयज आख्ख्या गोंयांत जे गणपती करता. आयज 100 गणपती करताले, ते आयज 250-500 गणपती लोकांक उमेद येयल्ली आसा चिकट मातयेची. कित्याक जे आमी क्ले मशीन आयज आमचो डायनेमिक CM जे बरें काम करतात, जे आयज बारीक लोकांक खंयसर तरी वयर काडपाचे तांचो विचार करा. आनी गोवमेंटाचे स्किमी खूब आसात, ते स्किमी घेवन आयज क्ले मशीन तांकां दिवन आयज लोक खूब उमेद करतात. तशेंच तेंचे ते मानधन जे आसता, एक गणपती फाटल्यान 100 रुपया ते 200 रुपया घेतल्या. तशें तांकां बरें हें दिल्लें आसा, फेसिलिटी तांकां आयज गोवमेंटान बरें दिल्लें आसा. लोकांनी विचार करूंक जाय. जे पळय लोक पयलीं चिकट मातयेचे गणपती हाडून ते पुजताले पळय, त्या लोकांनी परत विचार करपाची गरज आसा. कित्याक जे आयज पोल्युशन कंट्रोल हें करतलो आमच्या खंय तरी आमी एका सेफर करपाक, जाल्यार तुमकां खबर आहा जेन्ना ते पीओपीचे गणपती हाडून ते खंयसर बुडानात, ते आमकां फुडल्या नेक्स्ट इयर परत आमकां तेच गणपती दिसता. कोल्हापूर पसून येयल्ले, पेटीर पासून येयल्ले हे फावटी रेडी मारलेले आसा. हाजे पयलीं केन्ना जावंक ना, ते आतां घडटा. ते स्लो हे बंद जातले. एकदम जावपाक शकना म्हणटा तुमी? एकदम जावपाक शक्य ना न्हू. कित्याक लोकांनी ऑलरेडी ते बुकींग केल्ले आसता. थिंगा वचून आतांच रेडी मारलेले लोकांची दानल जाता. नेक्स्ट इयर जाता इतले 6 म्हयने पयलीं सारके स्ट्रिक्टनेस आसतले. कळ्ळें? बॉर्डरीर स्ट्रिक्टनेस आसतले. समज बॉर्डरीर खंय तरी गणपती दिसले जाल्यार ह्यासर तांकां स्ट्रिक्ट एक्शन. इवन 4थीच्या पयलीं तुमच्यांनी इन्स्पेक्शन करता म्हटलेलो चित्रशाळा, ते कितले मेळ्ळे सगळीकडे केले तुमी? पण हेजे फुडें स्लो बंद जातले. आतां समज 50% जालें जाल्यार फुडल्या वर्सा 75% जातले. लोकांनी हेका साथ दिवपाची. फोंड्या म्हालांत गस्त घालपी पुलिसांच्या रॉबर्ट गाडयांसयत एक पिंक फोर्स गाडयेक पेट्रोल नाशिल्ल्यान फाटल्या सोमार सावन त्यो बंद पडिल्ल्यो आसा. ह्या गाडयांक वेर्णा पेट्रोल पंपाचेर पेट्रोल घालपाची सोय सरकारान केल्ली, मात निधी सोंपिल्ल्यान पेट्रोल घालप बंद केला अशी म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळटा. दर दिसा 25 वयर आपतकालना खातीर कॉल्स येतात. देखून सरकारान ह्या प्रकाराचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करतात. पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार आमचें पळय फोंडा पुलीस स्टेशन आसा, इट इज वन ऑफ द ऑफिशियल पुलीस स्टेशन. ह्या पुलीस स्टेशनान भरपूर फाटी ट्रॅक केल्या, केसी क्रिमिनल केसीस ट्रॅक केल्या आनी सगळी भरपूर तांच्यांनी एक म्हाका हांव प्रावड टू बी आमची शिरोडे गांवांत फोंड्या पुलीस स्टेशन लागता म्हणून. पूण सांगपाचें कारण अशें आसा की लास्ट 2-3 दीस जाले ह्यो पेट्रोलिंग गाडयो आसा पळय रॉबर्ट बीन, त्यो म्हाका दिसता सारक्यो पावना. आनी आयकूंक आयले त्या प्रमाणे पेट्रोलाची सद्या शॉर्टेज आसा. सो म्हाका दिसता ह्यो गाडयो ज्यो आसा पळय ह्यो पेट्रोलिंगाक वेर्ना वता, पूण तांकां पेट्रोल घालपाक वेर्ना वता, पूण रिफिलींग कितें तरी तांकां इश्यू जाल्लो आसा. सो म्हाका एक गव्हर्मेंटाक सांगपाचें आसा, होम मिनिस्ट्रीक, की ह्यो जाता तितलो बेगीन हो प्रॉब्लम रिजॉल्व करचो. कित्याक ही जी एरिया आसा ही ग्रामीण एरिया कवर करता आनी ह्या दिसान गणपती विसर्जन आसा आनी सगळे कडेन सार्वजनीक गणपती आसात आनी लोकांचे कितेंय इश्यू आसलो जाल्यार हे पेट्रोलिंग गाडयो टायमार पावपा जाय.
आनी ह्यो टायमार पावले जाल्यार आमी गोवा पुलीस आनी फोंडा पुलीस आमकां हेल्प करतले, नाजाल्यार आमी लोक कितें म्हणटले बाबा ह्यो गाडयो पावना, कित्याक पावना लोकांक खबर ना इंटरनेट. सो म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटा कडेन की जाता तितली बेगीन हो प्रॉब्लम सॉल्व करचो आनी ह्यो गाडयो आसा तितली बेगीन रस्त्यार येवच्यो फटाफट, कित्याक ह्यो तर गोवा पुलिसाच्यो गाडयो तर रस्त्यार आसात जाल्यार आमी गोंयकार सगळे सेफ, आमी शेवटे गांवचे सगळे लोक सेफ. सो रिक्वेस्ट गव्हर्मेंट प्लीज लुक इन टू दीस मॅटर. फोंडा पुलीस स्टेशनाच्या एरियेन ज्यो डे नायट पेट्रोलिंग करतात त्यो रोबोट गेल्या सोमारा दिसा पासून बंद आसा, कारण पेट्रोल नाशिल्ल्या कारणान त्यो बंद दवरलेले आसात. उजगांव, शिरोडा, फोंडा तशेंच लेडिसां खातीर आशिल्ली पिंक फोर्स रोबोट बंद आसा. पेट्रोल घालपाक ह्यो गाडयो वेर्णा वयताल्यो आनी वेर्णासून तांकां पेट्रोल पंपार दिल्ले वयताले, पूण पेट्रोल नाशिल्ल्या कारणान आतां ह्यो 3 दीस जाल्यो गाडयो बंद आसात. फोंडा पुलीस स्टेशन हें मोटें आशिल्ल्या कारणान आनी सद्या चवथीचे दीस आशिल्ल्या कारणान कॉल्स वाडत आसा आनी ताका लागून कांय पुलिसांक प्रायवेट गाडयो आपल्यो घेवन कॉल्स एटेंड करता अशें दिसून येता. सो बेगीच्या बेगीन होम मिनिस्टर सांबाळपी मुख्यमंत्र्यान हेचेर लक्ष घालून हे गाडयांक पेट्रोल उपलब्ध करून दिवची मागणी फोंडा एरियेचे लोक करीत आसा. फोंडासून गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. फाटल्या म्हयन्यांत अनमोड रस्तो कोसळपाची घडणूक घडिल्ली. आता 2 म्हयने जाले तरी हो रस्तो दुरुस्त जावंक ना म्हूण गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसारीत केल्ली. ताची दखल धारबांदोडेचो उपजिल्लोधिकारी निलेश धायगोणकर आणि संबंधित अधिकाऱ्यांनी घेत ह्या रस्त्याची पळोवणी केली आणि 15 सप्टेंबर मेरेन रस्तो अवजड वाहनांच्या येरादारी खातीर उक्तो करतले म्हणून आश्वासन दिले. फाटल्या म्हयन्यांत उटंगराच्या पावसाक लागून अनमोड रस्तो कोसळपाची घडणूक घडिल्ली. उपरांत अवजड वाहनां खातीर हो रस्तो बंद केल्लो. 2 म्हयने जावन लेगीत रस्त्याचें काम पुराय जावंक नाशिल्ल्यान तशेंच रस्तो दुरुस्त करपाक आनीक 2 म्हयन्याची मुजत दिवची अशी मागणी संबंधीत अधिकाऱ्यान केल्ली. मात ह्या मागणेचो ऑल गोवा लॉरी असोसिएशनान खर विरोध केल्लो. वेवसायांत लुकसाण जातले अशें म्हणीत तांणी संबंधीत अधिकाऱ्यां कडेन ह्या प्रकारांत लक्ष घालपाची मागणी केल्ली. ताचे हे मागणेची गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसारीत केल्ली. हे बातमेची दखल धारबांदोडेचो उपजिल्लोधिकारी निलेश धायगोणकार आणि संबंधित अधिकाऱ्यांनी घेतली. तांणी घडणूक थळार वचून रस्त्याची पळोवणी केली आणि रस्तो 15 सप्टेंबर मेरेन अवजड वाहनांच्या येरादारी खातीर उक्तो करून दिवपाचें आश्वासन दिलें. देखून ऑल गोवा लॉरी असोसिएशनाचे अध्यक्ष श्रीकांत च्यारीन गोमंतक टीव्हीचे उपकार मानले. कालूच आमी एक मिडिया ब्रिफींग केल्लें रिगार्डिंग जे कलेक्टर साउथ गोवान एक नोटिफिकेशन इश्यू केल्ले. सो रेस्ट्रिक्शन ऑन हेवी कमर्शियल व्हेकल फ्रॉम अनमोड टू गोवा स्ट्रेच ड्यू टू लँडस्लायड जे 5/7/2025 नोटिफिकेशन काडलेले आणि ते नोटिफिकेशन इफेक्टीव आशिल्ले 2/9/2025 म्हणल्यार कालचे तारखे मेरेन. सो आणि फर्दर तेजेर एक प्रोपोज्ड एक्सटेंशन आशिल्ले ते नोटिफिकेशनाक 2 म्हयन्याचे. सो त्या 2 म्हयन्याच्या एक्सटेंशनाक आमी एक विरोध केल्लो आणि तो विरोधची खंय तरी दखल घेवन कलेक्टर साउथ गोवान म्हाका दिसता हे जे एक्सटेंशन प्रपोज आशिल्ले ते जे स्टे हाडलेलो आसा अशें म्हणून आमकां एक न्यूज आयिल्ली आसा. सो आमचे जे मिडियान इश्यू हायलायट केल्ल्या बद्दल हांव गोमंतक टीव्ही खास करून गोमंतक टीव्ही हांव देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. जे जाग्यार अनमोड राष्ट्रीय महामार्ग कोसळ्ळेलो तेका कालच्यान सारके 2 म्हयने पूर्ण जाल्ले आनी जिल्हाधिकाऱ्यान जो आदेश दिल्लो की अवजड वाहनां जी आसा ते ह्या मार्गेन बंद केल्ली आनी आतां आमी काल जेन्ना बातमी केली वचोन थंय बातमी केली आनी पळयलें की थंयची स्थिती कितें आसा. पळयल्यार थंय सद्याक काम बंद आसा आनी ह्या संदर्भांत जेन्ना आमी सत्येंद्र भोवे हाका विचारले संबंदीत अधिकारी त्यांनी सांगलें की मिनिस्ट्रीच्यान आमकां फायनान्शियल अप्रुवल जावना म्हणून काम बंद आसा आनी ह्या संदर्भांत त्यांनी आनी 2 म्हयने गाडी अवजड जी वाहनां आसा ते बंद करची म्हणून अशी मागणी केल्ली. पूण हेका जो लॉरी असोसिएशनाचो जो प्रेसिडेंट आसा श्रीकांत च्यारी यांनी ताका ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा आनी आमकां जाता तितले बेगीन अनमोड मार्गे आमकां जे अवजड वाहनां आसा ती चालू करपाक दिवची म्हणून. ताका लागून आमचो डेप्युटी कलेक्टर निलेश धायगोणकर, मामलेदार मनोज कोरगांवकर हे सगळे थंय आयज गेले. संबंदीत अधिकारी ट्राफीक PI कृष्णा सिनारी हे सगळे आयज स्पॉटार गेले. तेंच्यांनी थंयची पाहणी केली आनी ह्या संदर्भात तेणी सविस्तर रिपोर्ट जो आसा तो जिल्हाधिकाऱ्यांक दिलो आनी जिल्हाधिकाऱ्यान आतां 15 तारखेच्यान अवजड जे वाहनां आसा तेन्ना हेवटेन अनमोड मार्गे तांकां सोडटले अशें तेणी कळीत केल्लें आसा. आयज गोमंतकान जी बातमी केली हेची दखल घेवन आज ही
तांकां आयज हो 10 दिसांनी 15 तारीख पर्यंत तांकां सोडटले अशें सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर अनमोडच्यान एकनाथ खेडेकर. बुधवारा दनपारां म्हापशा एका कपड्याच्या दुकानाक उजो लागलो. ह्या विशीं उजो बलबी दळाक कळयतात अधिकाऱ्यांनी बेगोबेग घडणूक थळाचेर वचून हो उजो नियंत्रणांत हाडपाचो यत्न केलो. रस्त्यार कशाय कश्यो दुचाकी पार्क करून दवरिल्ल्यान उजो बलबी दळाच्या जवानाक घडणूक थळाचेर पावपाक कळाव जालो. उजो नेमको कसो लागलो तें कळपाक मार्ग ना, पूण सुदैवान कसली जिवीत हानी जावंक ना. आज आमकां म्हापसा कंट्रोल रुमान एक 12:27 कॉल केले, फायर कॉल. म्हापसा म्युनिसिपालिटीन शॉपाक उदो पेटलो. इमिजिएटली म्हापसा फायर स्टेशनान आमची फायर ती टेंडर 8101 ही घेवन ती टर्न आउट केली. इमिजिएटली आमी स्पॉटार येवन कितें पळयलें, जिलेस कलेक्शन म्हणून एक कितें शॉप आहा ते एका शॉपाक कितें उदो पेटलो वयल्या माळार. इमिजिएटली आमची जी फर्स्ट जी व्हेकल आहा तेणी फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी आमी अशें पळयलें सायडीचे ती शॉपां आसा ताका चान्सीस आसतलो फायर स्प्रेड कितें जावपाक. इमिजिएटली आमी आमच्या म्हापसा फायर स्टेशनाची सेकंड क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल ती टर्न आउट केली आणि तेतून दोन्ही व्हेकलांना आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें. एज ए ते प्रिकॉशनरी मेजर आमी नियरेस्ट फायर स्टेशन पिलेन फायर स्टेशन पोरवोरी हेमकां इन्फॉर्म केलें आनी पिलेन हे फायर स्टेशनाच्यान आमी सेकंड थर्ड तो टर्न आउट आपयलो एज ए प्रिकॉशनरी मेजर. कित्याक अशें आसलेलें कंडिशन सायडीन ताका एडजस्ट जावन आनी सारकें एकदम तेकोन सगळीं कपड्याची आनी जी शॉपां आसलेली एज ए प्रिकॉशनरी मेजर आमी ती स्टँड बाय व्हेकल कितें दवरली आनी विथ द हेल्प ऑफ वॉटर टेंडर म्हापसा फायर स्टेशन आनी क्विक रिस्पॉन्सान सगळो आमी फायर आहा तो एक्सटिंग्विश केला. ही इमर्जन्सी सर्वीस हांगा गोंयच्या शामू आनी गणपतीच्या फाटून हांगा उजो लागलो. आतां प्रॉब्लम कितें, गाडी येवपाक भरपूर डिले जाली. डिले एका कारणान उजवी वाटेन पार्किंग आनी मदीं वेंडर ही परिस्थिती आहा. आनी अशें जेन्ना प्रसंग येता पळय तेन्ना हो प्रॉब्लम जाता. आतां म्हापशा हांगा सगळे कडेन वॉटर हायड्रंट घातलेले आहा, तेन्ना ती यूज करूंक ना लायफान. कशें घातलेले शोपीस टोटल फेल्युअर. ही वॉटर हायड्रंट जर सक्सेसफूल आसलेले इमर्जन्सी गाडी हाडपाची गरजूच नासलेली. वॉटर हायड्रंट घालून फायदो कितें आहा, सरकाराचें लक्ष खंय आहा. आयुर्वेदीक सक्सेस जाय ह्या खातीर म्हापसा आपले इशू केन्नाय जावं शकता. आतां सायटीचे अंडरग्रावंड केबलिंग जाला तरी सुद्दां आतां शॉर्ट सर्किट जावंक जायनासलो तरी हो जाला. सायटी इन्क्वायरी करता की हो शॉर्ट सर्किट कित्याक जालो तो. हो गंभीर दिसता. आतां हांवें ताका लागून म्हाज्या भितन लागलेलो न्हू जाल्यार खूब आनीक गंभीर परिस्थिती जातली आसता. अजून आसता की जे आमी अंडरग्रावंड केबलिंग केला पळय ते कामाची परत एकदा सगळें चॅकींग जावचें. अंदू वर्सा चवथीच्या 5 दिसांत राज्यांतल्या 352 शेतकऱ्यांनी महामंडळाक 81.40 टन भाजयेची पुरवण केल्ली. ताचे बदला शेतकऱ्यांक 23.5 लाख रुपयांचो फायदो जाला. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत अंदू वर्सा महामंडळान चड भाजी विकल्या म्हणून फलोत्पादन महामंडळाचो वेवस्थापकीय संचालक चंद्रहास देसाय सांगता. पळयात पुराय बातमी. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत अंदू वर्सा चवथीच्या 5 दिसांत थळाव्या शेतकारांनी सुमार 20 टन चड भाजी फलोत्पादन महामंडळाक दिल्ली. हातूंतल्यान शेतकारांक 23.5 लाखाचो फायदो जालो. फाटल्या वर्सा चवथीच्या 5 दिसांत 277 शेतकारांनी फलोत्पादन महामंडळाक 61.35 टन भाजयेची पुरवण केली. ताचे बदला महामंडळा कडल्यान तांकां 18 लाख रुपया मेळिल्ले. ह्या वर्सा चवथीच्या 5 दिसांत राज्यांतल्या 352 शेतकारांनी महामंडळाक 81.40 टन भाजयेची पुरवण केल्ली. ताच्या बदला शेतकारांक 23.5 लाख रुपयाचो फायदो जाला. महामंडळाच्या टॉक पणजे ह्या केंद्रावेल्यान दर दिसा 1.5 ते 2 लाख, आल्तीन केंद्रावेल्यान 60 ते 80 हजार जाल्यार पणजे मार्केट केंद्रावेल्यान 60 ते 70 हजार रुपयांच्या भाजयेची हेर स्टॉलांचेर पुरवण केल्या. चवथीच्या काळात गोंयकार भेंडे, घोसाळी, काकडी, काराती, दुधी, तेंडला, वाल तशेंच हेर भाजयो घेतात. ताका लागून गोंयच्या शेतकारा कडल्यान ह्यो भाजयो व्हडा प्रमाणांत विकत्यो घेतिल्ल्यो अशी माहिती फलोत्पादन महामंडळाचो वेवस्थापकी संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. चवथी दिसाक चडान चड भाजीचो डिमांड वाडटा कारण लोक श्रावण आनीक चवथ ही शिवराक पाळटात आनीक फेस्टिवल सिजन जाल्ल्यान चवथ ही भाजीचो डिमांड खूब वाडटा. ह्या वर्साक आमकां 332 आमच्या गोंयच्या फार्मरांनी भाजी दिली आनीक ती 81 मेट्रीक टन आशिल्ली. टू बी प्रिसायज 81.40 मेट्रीक टन आशिल्ली आनी ताजो वालोर 23 लाख रुपया आशिल्लो. आनीक गेल्या वर्साक हें कंपेर करीत तर ती कमी आशिल्ली. 277 नंबर ऑफ फार्मर्सांनी आमकां भाजी दिली आनीक ती 61 मेट्रीक टन आशिल्ली आनीक ताजो वालोर 18 लाख आशिल्लो. जी भाजी विकला ती जर तुमी पळयत
ती तरी लास्ट इयरा पेक्षा ह्या वर्साक आमी चड भाजी विकला. 1,31,00,000 जवळजवळ 9 ते 10 लाखाची चड भाजी ह्या वर्साक आमी विकला फक्त 5 दिसा. आणि जर भायल्यान कितली घेतल्या म्हणजे कर्नाटक किंवा बेळगाव अशी साकून तातूंक जी आमी 81 टन पळय विकला ती -346 अशें आसता तें गणीत. मेजर 3 स्टॉल आसात पणजींत, एक टोकार, एक आल्तीन आनी एक पणजी मार्केटाक. नॉर्मल आमचो टोकार सेल जाता, टोकार आमचे हेडक्वॉर्टर्साक की 1.5 ते 2 लाख सेल जाता त्या स्टॉलाचो. तो चवथीच्या 25 तारखेक म्हळ्यार 27 तारीख चवथ आसली, 25 तारखेक आमचो 3.5 लाख रुपया सेल जाला. हो एक रेकॉर्ड आसा, आज पर्यंत इतली केन्ना सेल जालो ना त्या स्टॉलाचेर. आल्तीन आमचो 60 ते 80 हजार सेल जाता नॉर्मल, तो 1,63,000 सेल जाला. आनी पणजी मार्केटाक आमचे नॉर्मल 60 ते 70 हजार जाता, तो 1,84,000 सेल जाला. हे सगळे फिगर सांगतात की चवथी दिसाक सेल बरोच वाडटा. बेळगांव आनी आमची भाजी हे सादारण 80-20 आसा चवथी दिसाक. म्हळ्यार 80% भाजी आमी बेळगांवसान हाडला, 20% भाजी आमी आमची ओन गोंयची यूज केला. कसली भाजी चड येताली? चड भाजी आमची तवशी येता, मागीर कारली येता, तेंडली येता ह्या सिजनाक, तेंडली येता, घोसाळे येता ह्या दिसाक, मागीर कोकण दुदी येता. अशी 7-8 प्रकार ह्या सिजनाक खूब येता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर. ह्या आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटिन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.